बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जल्मा दिसा बाबतीन देवाक सर्गां दितात आर्नोल्डो क्वेल्लो बचपे तावन एलिझाबेथ कार्डो जावन हर बर्थ एनिवर्सरी केमतोर तशेंच फियोना राईसा डिसिल्वा चकाला मुंबई जिवितांत हेर सबार आशीर्वाद आमच्या भाऊ भयणींनी जोडलेली आजनी हाडून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार देवाक अर्गां दितात. सर्जरी बऱ्या रितीन जाल्ल्या पसोत देवाक अर्गां दिता ग्रेशन. हेर सबार आशीर्वादां पसो देवाक अर्गां दिता मॅक्टन मेंडोन्सा मोडबेल्डे, जॉयल सिक्वेरा पुनरोरो, लिली डिसोजा पेर्नाल, पीटर नाझरेत उडपी, क्लारिसा क्रास्ता पुत्तोरो, जॉयल मरीना फर्नांडीस बेळवाई, क्लारेन्स क्रास्ता पुत्तोरो, फ्रांसिस फर्नांडीस वलेन्शिया गोरीगुड्डा, फिलिदा डिसोजा उर्वा, वसंत आणि मरीटा फर्नांडीस आणि कुटुंब बेंगळूरू, इमानुएल सीमा नाझरेत बांदोरो, ॲग्नेल डिसोजा, सान पावलाच्या मानाक देवाक अर्गां दिता जेकब आणि क्लोटिल्डा अल्मेडा आणि कुटुंब मुल्की. सान थॉमसाच्या मानाक देवाक अर्गां दिता जेकब आणि क्लोटिल्डा अल्मेडा आणि कुटुंब मुल्की. सान जाकोबाच्या मानाक देवाक अर्गां दिता जेकब आणि क्लोटिल्डा अल्मेडा मुल्की आणि कुटुंब मुल्की. सान फ्रांसिस असिसीच्या मानाक देवाक अर्गां दिता जेकब आणि क्लोटिल्डा अल्मेडा आणि कुटुंब मुल्की. जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मानाक देवाक अर्गां दिता निरंजन रेखा नायक बिजय. देवाक अर्गां दिता डॅनियल सिक्वेरा आणि कुटुंब बिजय. देवाक अर्गां दिता शोभा सिक्वेरा बिजय. देवाक अर्गां दिता सेलेस्टीन सल्डाना शिरवा. हेर सबार आशीर्वाद आमी सोडिल्ली आसात त्या खातीर विशेष करून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी देवाक अर्गां दिवया. जिवितांत देवा स्वादार गरजे समोर आपल्यो हर एक गरजो ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार देवाक समर्पिता. प्रत्येक इराद्या पसोत देवा स्वादार मागून हे मिसाचें बलिदान भेटयता. शारोन कार्डोजा बऱ्या भलायके पसोत देवा स्वादार मागून हे मिसाचें बलिदान भेटयता. सायमन वलेरियन लोबो वामंजूर वैयक्तीक इराद्या पसोत इमानुएल सीमा नाझरेत बांदोरो. ससनाचो विशय आमच्या भाऊ भयणीक आमी मागता. विशेष करून आमची अंतरलेली भाऊ भयणी ससनीक दायज देवान जेजू क्रिस्त मारिफात बसयलेलें जोडूंक गेल्यांत तांचे पसोत आमी मागता. फॉर नीडी सोल्स आमची भाऊ भयणी विशेष करून गरजेवंत आत्म्या पसोत मागतात. सोल ऑफ विक्टर मेंडोन्सा जोसेफिन मेंडोन्सा बाय मिस्टर लिविया मेनेजस. सोल्स इन पर्गेटरी बाय प्रिसिल्ला एंड पीटर. Soul of Antoinette Joseph Ketinjan Kuwait by Isabella. Departed souls in the family by Wilma Mendonça. Soul of Mary Lobo Fermai by Simon Valerian Lobo. Soul of Joy Joseph Ketinjan Kuwait by Isabella. Soul of Cyril Tauro by Elias Tauro Bachpe. Departed souls in Gomes and Montero families by Sabita Cletus Montero. Soul of Lawrence and Benny Alvarez Vijay by Philomena Arana. Soul of Thomas Paul Almeida Udyavar by Jacob Clotilda Almeida and family. Women who went through physical and emotional abuse by Eric Lobo. All departed souls in purgatory by Shanti Naronna and family Mangalore. All souls by Ruhi Lobo. Soul of Jerome Miranda by Edwin Rego. Soul of Patrick Rego, soul of Eugene Rego, soul of Agnes Miranda, soul of Bridget Rego, soul of Benedict Lasrado, soul of Jerome Francis Rego by Edwin Rego. ह्या आमच्या भाऊ भयणीक ससनाचो विशय मागता आसतना विशेष करून आमची जेनी सोमियाच्या बेसांवांनी भरलेली जावच्याक उबे रावया आनी प्रवेश गीत गावन आमच्या मिसाच्या बलिदानाक आमकां आमी आयती करया. समोर अड्डोंच्या कोकार दौडाव नमसो जिणये अंकार कुरपेन केलाय सत्कार. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सवे आसो.
सर्वे आसूं क्रिस्ततय म्हज्या मोगाल भावान आनी भयणीनो हे मिसाचें भोव पवित्र बलिदान भेटोवंक आमी फुडें वेतांव. आमचो बरवसो आमचो भावार्थ आमची पातयेनी जेजू क्रिस्ताचेर आमच्या सोमयाचेर तो आमच्या जिविताचो दैवीक वैज मात्र न्हय प्रत्येक जावन आमच्या जिविताचो आत्मीक वैज तो जावन आसा. आमच्या जिविताक बरेपण मात्र दिता न्हय ताचे चड आमच्या जिवितांतले आत्मीक कुरडेपण पयस करून आमकां खरी दिश्ट दिता तसलो आमचो सोमी जावन आसा. तर आज आमी येदोळूत नियाळ केलें ताची काल्स पियोंक आमी सकता म्हूण सोमयाक आमी सकलां. तर ताच्या कुशेक कालती मानगाल आमच्या जिवितान आसलें विविध तराचें कुरडेपण आमचे थंय आमी पयस करूंक खऱ्या उसवाडाची सोमयाची भुरगीं आमी जावन जियोंक ताच्या उसवाडांत चलोवंक ताच्या उसवाडा मारिपात प्रतिफलन जावन हेरांच्या जिविताक उसवाड दिवंक फुडें सरोंक तसो सोमी आमकां करपा आदार दिवन दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी आमी मागया. मोगाचेनो हें बलिदान भेटयतना हाके संवसारार शांती समाधान राज जावचे खातीर मागया. प्रत्येक जावन सोलोन आसचें झुजू बेगीनच थांबच्या खातीर रावच्या खातीर. आज हांव एकल्या मस्कत आसल्या कॉल केलें तो म्हणालो सकाळीं तो फुटोंक सुरू जाला. तसली परिस्थिती तो म्हणटा बियाचें थोडे बरें बेन दिसता कितें जाता म्हूण कळना. त्या देखून मोगाचें न्हू हें झुजू रावोन शांत समाधान राज जावचे खातीर आमच्या भावंडांचें जिवीत बरें जावचे खातीर आनी जावची ते जिवाची आनी गांवाची देसवाट उरोवच्या खातीर संबंद जाल्ल्या त्या मुखेल्यांच्या मतीक उजवाड मेळच्या खातीर आनी साबार गांवच्या मुखेल्यांनी ह्या शांतीची मेटां विसरूंक शांतीचे दूत जावन हें झुजू रावोंक प्रयत्न करूंक साबारांच्या मतीक सोमी खरो उजवाड दिवन दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी आमी विशेश तरान मागया. तर हें पवित्र बलिदान भेटोवंक आमी फुडें वेतना आमी हरी एकली ना फावो आमी अस्कत पातकी म्हणलें आमी वळखून घेवया. सबा तरेचें आत्मीक कुरडेपण आमचें थंय आसा म्हणलें वळखून ह्या कुरडेपणांतले आमकां नितळ कर म्हूण सोमया कडेन आमी मागया आनी हें बलिदान भेटोवंक आमकांच आमी आयती करया. सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सरपदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरून सांगता. मनान चिंतून तणाव सरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोवडा अपराध. ह्या वचून बगेन सदां संवका मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी आमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूट करूं आनी आमची बातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. सोमया काकूट कर सोमया काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर सोमया काकूट कर सोमया काकूट कर. प्रार्थुया. काकुलदारा देवा पातकाच्या काळोखांतली आमकां भायर काडच्या आनी तुज्या दैवीक जिविताच्या उसवाडाक आमकां आवडच्या. तुज्या पुता तुवें संवसारांत उजवाड कसो पाठयलोय ताच्या अमोलेक रक्तान आमची पातकां धुवन काड आनी ताच्या अजापवंतपणांत जिवानपणांत आमकां नव्या जिविताच्या उजवाडा पावय म्हूण मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवर चलयता ससनाच्या ससना. सामुएलाच्या पहिल्या पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी सर्वेस्वरान सामुएलाक म्हळें
आंगान तेल भर आणि तुझ्या वाटेक लाग. हांव तुका बेतलेमाच्या जेस्से सर्सीन धरता. रायाक हांवें ताच्या पुता मदलो विंचला. पावताच ताणें एलियाबाक देखलो आनी चिंतलें, दुबावीन सर्वेस्पराचो अभिषेक हांगा ताचे मुखार आसा. सर्वेस्परान सामुएलाक म्हळें, ताचें रूप वा ताची उंचाय पळयनाका, कित्याक हांवें तसो तिरस्कार केला. मनीस पळयता तशें देव पळयना, कित्याक मनीस भायलें रूप पळयता, पूण सर्वेस्पर काळीज पळयता. तेस्तेन आपल्या सातय पुतांक सामुएलाक दाखयलें, पूण सामुएलान जेसेक म्हळें, हांचे मदल्या एकल्याकी सर्वेस्परान विंचून काडूंक ना. उपरांत सामुएलान जेसेक विचारलें, तुजें सकट पूत इतलेंच? सेन जाप दिली, सकडां प्रास ल्हान एकलो आसा, पूण तो बकऱ्यांक चलयता. सामुएलान जेसेक म्हळें, ताका आपूंक धाड. येसर आमी जेवणाक बसचे नाव. जेसेन ताका आपूंक धाडलो. तो तामसे कुडीचो, सोबीत दोळ्याचो आनी सुंदर रुपाचो आसलो. सर्वेस्परान म्हळें, उठ, ताका अभिषेक कर. वच तो. सामुएलान तेलाचें सींग घेतलें आनी ताका ताच्या भावा मदें वागलो. आनी त्या दिसा सर्वेस्पराचो आत्मो दाविदाचेर देवलो आनी उपरांत सदांच ताचे सवय रावलो. सामुएल बाईसर रामा गेलो. देवाचें उतर थी. देवाचे वडकार. सर्वेश्वर म्हजो कोणी कांयच म्हाका उणें ना. सर्वेश्वर म्हजो कोणी कांयच म्हाका उणें ना. सर्वेश्वर म्हजो गोळी कांयच म्हाका उणें ना. पासवो सरो मेळटा थंय तो म्हाका विशेव दिता. निशांत उदका सरशी म्हाका तो आपोवन वलता. म्हज्या जिवाक नव्यान घटाय दिता. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. आपल्या नांवा सरी तो म्हाका नीट वाटेन चलयता. काळोखाच्या बुयेरांतल्यान हांव चलता तरी कसल्याच वायटाक हांव बी येवचो ना. कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय. तुजो दांडो आनी बेत आसात ती म्हाका धैर्य दिता. सर्वेश्वर म्हजो गोळी कांयच म्हाका उणें ना. सर्वेश्वर म्हजो गोळी कांयच म्हाका उणें ना. São Paulo, Epedgara, Purina, Pradbe, Vaso. Bawa Painena, Ika, me, Anka, Domusala, Ata, Pamiati, to me, Udva, Town Paulia. Tico, Udvarata, Urgabri, Sala, Kitya, Third, Poreport, Point Porani, Tatik Pon, Udvata, Udvarata. Pamiati, Manatati, Kodungaru, Shika. काळोखाच्या नेपाळ कामानी हात घालो वचनाका. तसल्या कामाचे तुम्ही निशेर उसारा. ती गुंतान करता ती विशीं उलोवंक पर्यान नज दिसता. पूण सगळ्यो वस्तू उजवाड हाडटात ताचे निस्वरूप आमकां कळटा. कित्याक कसलीय वस्त उजवाड हाडटात ती उजवाडटा
देखून आम्ही अशी गायन करता निधन पडलेल्या जागेचं विदेश बदलता देवाची उत्तरी देवाचे उडुपकार महिमा आणि वाकणे तुका ये क्रिस्ता हम संसार सोसवाड म्हणता सोमी मसो पटलाव करता ताका जिवितसो उसवाड आसतलो महिमा आणि वाकणे तुका ये क्रिस्ता सर्वेस पोतोचे सोबे असो तुमच्या सवे असो जो प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका ये सम्या जेजू आपली वाट धरण वेता असताना जल्मात हावन कुर्डो जावन असलेले एकल्याक ताणें देखलो ताच्या शिसांनी ताचे लागीं विचारले मेसरी हो कुर्डो जावन जल्मोक कोणाचें पातक कारण ताचें की ताच्या आवय बापायचें जेजून ताका साप दिली ह्या मनशान वा ताच्या आवय बापायन पातक केले म्हण न्हय पूण देवाची पदवी ताचे थंय कार्यान दिसोन येवचे पसत तो असो जल्मालो दीस बुडासर म्हाका धाडलेल्याची कामां आमी करूंक जाय रात येवची जाली तवळ कोणायच्यानी काम करूंक जायना हांव संवसारांत आससर हांव संवसाराचो उसवाड इतले म्हणून ताणें धरणीर तिपी उडयली तिंपयेन माती कालयली आनी कालयलेली माती कुर्ड्याच्या दोळ्यांत सरवन वच आनी सिलोम तळ्यांत धुवन काड म्हूण सांगलें कुर्डो गेलो आनी ताणें धुलें आनी दिश्ट मेळोवन तो पाटी बसतलो हांव संवळ ताच्या शेजारची आनी हाच्या आदीं तो भीक मागतना ताका पळयल्ली म्हणाली भीक मागोंक बसून आसतलो वचूं न्हय थोडी म्हणाली वचूं तो हेर म्हणाली न्हय हो ताचे बरी दिसता मात्र तवळ त्या मनशानच म्हळें हांवच तो ताणें ताका विचारलें तर तुजे दोळे कशे उक्ते जाले ताणें जाप दिली जेजू नांवाच्या एकल्यान इल्ली माती कालोवन म्हज्या दोळ्यांक लायली उपरांत सिलोम तळ्याक वच आनी धू म्हूण ताणें म्हाका सांगलें हांवें वचून धुतच म्हाका दिश्ट मेळ्ळी ताणें विचारलें तो खंय आसा ताणें म्हळें हांव नेना तवळ तांणी आदीं कुर्डो आसलेल्याक फारिसेवां हुजीर व्हेलो जेजून माती कालोवन ताचे दोळे उगडलेले तो दीस सोणवार ताका दिश्ट कशी मेळ्ळी म्हणून फारिसेवांनी ताचे लागीं परत्यान विचारलें ताणें म्हळें ताणें इल्ली माती कालोवन म्हज्या दोळ्यांक लायली हांवें धुले आनी आतां म्हाका दिसता तवळ फारिसेवां मदले थोडे म्हणाले हो देवाचो मनीस न्हय कित्याक तो साबत पाळिना पूण हेर म्हणाले एक पातकी मनशान असर्या करची जाल्यार कशें अशें तांचे मदें विवाद उपसलो देखून फारिसेव परत्यान ताचे लागीं विचारी ताणें तुजे दोळे उगडले म्हणटाय न्हय आसो तर ह्या मनशा विशयां तूं कितें म्हणटाय ताणें म्हळें तो एक प्रवादी तो मनीस निचाकी आदीं कुर्डो आनी उपरांत ताका दिश्ट मेळ्ळी म्हूण पातयेवंक जुदेव कबूल जाले नात देखून ताच्या आवय बापायक आपोवंक धाडन हो तुमचो पूत मो जल्मात हांव कुर्डो म्हूण तुमी म्हणटात वचुवे तर आतां ताका दोळे दिसतात कशें म्हणून तांणी सवालां केली ताच्या आवय बापायन जाप दिली हो आमचो पूत आनी तो जल्मात हांव कुर्डो हें आमी जाणाव पूण ताका आतां दिसता कशें आनी कोणें ताचे दोळे उक्ते केले हें आमी नेनाव ताचे लागींच विचारा तो प्रायसो आपणा विशयां तोच सांगतलो जुदेवांच्या बियान ताच्या आवय बापायन अशें म्हळें कित्याक कोणी जेजूक क्रिस्त म्हणून पाचारीत जाल्यार ताका सिनागोगा भायर घाली जाय म्हूण जुदेवांनी हाच्या आदींच ठरायिल्लें देखून ताच्या आवय बापायन तो प्रायसो ताचे लागींच विचारा म्हूण म्हणलें अशें आदीं कुर्डो आसलेल्या त्या मनशाक जुदेवांनी दुसरे फावटी आपयलो आनी ताका सांगलें देवाचे नांवे सपूत घाल सत सांग तो मनीस पातकी म्हूण आमी जाणाव ताका दिली तो पातकी वा न्हय तें हांव नेना इतलें मात्र हांव जाणा हांव आदीं कुर्डो आसलो पूण आतां म्हाका दिसता ताणें ताका विचारलें ताणें तुका कितें केलें तुजे दोळे ताणें कशे उक्ते केले ताणें जाप दिली एक फावटी हांवें तुमकां सांगून जालें
पूण तुमी ताका कान दिले नात. फक्त हांव तुमकां कित्याक तें आयक जाय जाल्यार तुमी ताचे शीस जावं खुशी व्हरतात कितें. तितल्यार ते ताका केंडून म्हणाले, तूं ताचो शीस आमी मैजेचे शीस. मैजे लागीं देव उलयल्लो म्हूण आमी जाणाव, पूण हो मनीस खंय तावन आयला तें आमी नेणाव. त्या मनशान जाप दिली, विचित्र संगत ही, म्हजे दोळे उगडलेलो मनीस हो, तरी तो खंयचो म्हूण तुमी नेणात. देव पातक्याक आयकना म्हूण आमी जाणाव, पूण आपणाची भक्त आदारन आपणाची खुशी करतल्यार तो खंडीत आयकता. कुर्डो जावन जल्मल्यांचे दोळे कोणें उक्ते केले म्हूण आमी येदोळ पर्यान आयकल्ले ना. हो देवाचो मनीस न्हय जाल्लो जाल्यार तो कितेंच करूंक शकतो ना. तांणी ताका म्हळें, पातकांतच जल्मोन ल्हान व्हड जाल्लो तूं, आमकां शिकोवंक भायर सरलाय कितें. आनी तांणी ताका भायर गेलो. ताका भायर गेल्ली खबर जेजूच्या कानांत पडली. तो ताका मेळ्ळो तेन्ना जेजून ताका विचारलें, देवाच्या पुताक तूं सतमनताय? ताणें जाप दिली, सायबा, तो कोण म्हूण म्हाका सांग, हांव सतमनतां. जेजून ताका म्हळें, तुवें ताका पळयलाय, तुजे लागीं उलयता तोच तो. ताणें म्हळें, हांव सतमनतां सोम्या. आनी सर पडोवन जेजूक ताणें नमस्कार केलो. तितल्यार जेजून म्हळें, नितीचे फैसल दिवंक म्हूण हांव ह्या संवसारांत आयलां. कुर्ड्यांक दिश्ट मेळच्याक आनी दिश्ट आसलेल्यांनी कुर्डे जावच्याक हांव आयलां. तांचे सांगात आसलेल्या थोड्या फारिसेवांनी हें आयकून ताचे लागीं विचारलें, तर आमी कुर्डे गाय? जेजू तांकां म्हणालो, तुमी कुर्डे जाल्ले जाल्यार तुमी गुन्यांव खार जाते नात. पूण आमकां सारकें दिसता म्हूण तुमी म्हणटात जाल्ल्यान तुमी पातकांतच आसात. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाल भावांनो आनी भयणीनो, प्राजीत काळाच्या 4थ्या आयतराची देवस्तुती आज आमी चलोवन व्हरता. आनी ह्या आयतराची वाचपां आमी आयकली. थोडो वेळ ह्या वाचपांचो नियाळ करूंक आमी प्रयत्न करया. हेलेन केल्लर म्हणली एक स्त्री, तिच्या ल्हानपणार तावनूच तिका दिश्ट नातरली आनी तिका आयकोवची सकती नागतरली, केप्पी ती जावन आसली. पूण तिची शिक्षकी ॲन सुलिवान तिच्या कुमकेन हेरां लागीं कशें संपर्क दवरचें, कशें हेरां लागीं कम्युनिकेशन करचें ती शिकल्ली. आनी हें वाडोवन येताना तिणें तिच्या जिवितांत हें अभ्यास केलें. आनी फुडें एक नवार्दीक बरोवपी आनी एक नवार्दीक उलोवपी ती जावंक पावली. एक बरी बरोवपी आनी एक बरी उलोवपी ती जावंक पावली. आनी एक फावटी ह्या हेलेन केल्लर हिचे कडेन एकल्यान विचारलें, कुरडो जावन आसच्या की कीड दुसरें कितेंगी आसा गी. कुरडो जावन आसच्या की दुसरें कितेंय कीड ह्या संवसारांत आसा गी. आनी तोवळ ती म्हणाली, वय. दिश्ट आसोनी दिसानातले ते आसात आनी तें ओडतें कीडपण ह्या संवसाराचें म्हणालें. येस, हॅविंग सायट बट नो विजन. दोळे आसोनी वा दिश्ट आसोनी दिसानातले. मोगाचेनो, मस्त जण तांच्या दोळ्यांनी पळोवंक पुरो, पूण सत बरेपण आनी देवाचें आजारपण तांचे जिवितांत पळोवंक शकचे सबाज जण आसात. सखानातले सबाज जण आसात. मोगाचेनो, ते देखून आयच्या त्या काणयेंत म्हणली उतरां, वय दिश्ट आसोनी दिसानातले सबाज जण आसात. तर मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, ह्या गणिता सवें आमी आयकल्ल्या वाचपाचो नियाळ करूंक आमी प्रयत्न करया. हाच्या वाचपाचेर आमी नदर घालतना जेसू आनी कुरडो दोग व्यक्ती, एक गोशी जेसू आनी एका गोशी कुरडो. आनी वो कुरडो जल्मातावन तो कुरडो मोगाच्यानो. ताजें कुरडेपण मागीर आयिल्लें वा कदळ आयिल्लें न्ही, ताच्या जल्मातावन तो कुरडो आसलो. आनी त्या देखून जेजूचे सीस आयच्या वांजेलान आमी पळयलें, जेजू कडेन विचारतात ह्या ताच्या कुरडेपणाक, ह्या ताच्या परिस्थितीक, ह्या ताच्या स्थितीगतीक कोण कारण, ताचें पाताक
वताच्या आवय बापायचे वताच्या मलगड्यांच्या पाताक कारण घे पूण हांगासर आमी पळयता मोगाळो भावन आनी भयणीनो थोडे बडे आमी मनशां आसा कश्ट एक शिक्षा आमकां कश्ट आसात ही देवान दिल्ली शिक्षा हें देवान दिल्लें फारीकपण आनी त्या देखून आमी कश्टां दामून थोडे बडे आमी मनशां आसा हेरांचे कश्ट पळोवन थोडे बडे आमी म्हणलें आसोंक पुरो मोगाचें न्हू पूण हांगासर आयच्या वांजेलाचेर आमी नदर घालतना सिसांनी म्हणलें हें हाचें पाताक वताच्या आवय बापायच्या पाताक कारण घे म्हणल्याक जेजू डायरेक्ट जबाब दिना त्या विशयान जेजू कितेंय उलोवचें आमकां पळना ताच्या बदलाक जेजू ताचें एटेन्शन ताची नदर दुसऱ्या संगतीक अशी गुंडायता आनी जेजू म्हणटा असल्या गडिता मारिपात देवाची महिमा परगट जाता आनी त्या कुरड्याक जेजू गुण करता आनी परगडता की आपूण संवसाराचो उजवाड म्हणून त्या देखून जेजू म्हणटा असल्या गडितांत देवाची महिमा परगट जाता आनी त्या मारिपात त्या कुरड्याक तो दिश्ट दिता आनी आपूण संवसाराचो उजवाड म्हणलें जेजू परगट करता हाच्या वांजेलांत एक शब्द तुमी आयकलो जाल्यार मोगाचें न्हू जेजून म्हणलें उतरां हांव संवसारांत आसा सर संवसाराचो उजवाड हांव संवसारांत आसा सर हांव संवसाराचो उजवाड आनी तेत जेजून मातेवाच्या वांजेलांत आदे 28 वाक्य 20 म्हणलें उतरां संवसाराच्या आखेर पर्यंत हांव तुमचे सांगाता आसतलो म्हूण उगडास दवरा आतां ही 2 वाक्यां हांव संवसारांत आसा सर हांव संवसाराचो उजवाड दुसरें वाक्य संवसाराच्या आखेर पर्यंत हांव तुमचे सांगात आसा म्हणून उगडास दवरा तशें म्हळ्यार कितें जेजू सगळो ह्या संवसाराच्या अंत पर्यंत आसा आनी तो एकलो मात्र ह्या संवसाराचो खरो उजवाड म्हणलें हें आमकां रुथाकन दाखयता मोगाल भवन आनी भयणीनो आतां कुरडो मनीस आनी फारिजेव आतां त्यो मनशाक दिश्ट मेळ्ळी आनी ताच्या उपरांत तो पळयल्लो लोक ताका पळोवन विस्मेत पावलो हो कुरडो आमचे मदें भीक मागतलो ओत्तूनय हाका कोणें दिश्ट दिली हाका कशी दिश्ट आयली हाका खंय तावन दिश्ट आयली असलीं साबार सवालां उदेली मोगाचें न्हू आनी ह्या कुरड्याक व्हरून फारिजेवा मुखार उबो केलो मोगाचें न्हू आतां हांगासर 2 तरांचे व्यक्ती एक कुरडो मनीस कुडीच्या कुरडेपणात हांव बावार्थाचो उजवाड जोडलेलो व्यक्ती पूण आनी एक कशी फारिजेव कुडीची दिश्ट आसली दोळ्यांक दिश्ट आसली पूण आत्मीक कुरडेपणान भरल्ले मोगाचें न्हू आत्मीक कुरडेपणान एका कशी कुडीची दिश्ट नातलो आतां ताका दिश्ट मेळ्ळी बावार्था कशी समकालो बावार्थाची दिश्ट मेळ्ळ्या पूण आनी एका कशी हे कुरडे तांच्या कुडीक दिश्ट आसले पूण आत्मीक कुरडेपणांत आसले आमी पळयता मोगाचें न्हू आतां ह्या कुरड्याचेर एक घडी आमी नदर घाली जाल्यार ताचें सगळें उलोवणें तुमी आयकल्लें जाल्यार अंता प्रमाणे ताका आत्मीक उजवाड लाभल्लें तें आमी पळयता मोगाचें न्हू आत्मीक वाडावड ताचे थंय जाल्ली आयच्या वांजेलान आमी पळयता तो म्हणटा पयलें कितें म्हणटा जेजू म्हणल्या नांवाच्या एकल्यान म्हाका माती कालोवन दोळ्यांक लायली आनी वचून सिलोम उदकांत वा दर्यांत उदकांत बुड म्हूण सांगलें हांवें केलें जेजू म्हणल्या नांवाच्या एकल्यान दुसरें तें ताका इतलीं सवालां घाल म्हणटाना कशें खंय जावन म्हणटाना तो म्हणटा तो एक प्रवादी म्हणटा तो आनी निमाणे जेजू ताचे लागीं उलयता आनी जेजू ताचे लागीं म्हणटा तूं मनशा पुता वा जेजूक देवाच्या पुताक सतमानताय गी मनीस जाता कोण तो सैबा सांग म्हाका हांव ताका सतमानता आनी जेजू ताक्षान म्हणटा तुवें ताका पळयलाय ताणें तुका गूण केला ताणें तुका नितळ केलो आपडलो म्हणटाना तो कितें म्हणटा आपणाचो भावार्थ परगट करता आनी म्हणटा सतमानता सोम्या आनी सरपडून जेजूक आराधन करता पयलें ताका जेजू म्हणलें नांव मात आयकल्लें कोणेंगी सांगलें जेजू म्हणल्या नांवाच्या एकल्यान तो कोण म्हूण गोत्त नातलें कोणींगी सांगलें तो एकलो पूण दुसरें तो म्हणटा ताची वाडवळ जाता तो एक प्रवादी
प्रभादी म्हणलें तो सांगता आनी तिसरें मोगाचेनो जेजूक तो म्हणटा सतमंता सोमिया आनी जेजूच्या पांयान तळा पडोवन जेजूक तो नमस्कार करता मोगाल भवन आनी भयणीनो. पूण आनी एक कशी ते फारिजेव आनी धर्माचे मुखेली मोगाचेनो दारूण काळजाचे आनी जेजूक पातयेवंक कुरडे जाल्ले मोगाचेनो आनी जेजून त्या कुरड्याक दिश्ट दिल्लें तें पळोवन तेय सतमानूंक इन्कार केल्ले व्यक्ती ते जावन आसात. आनी अशें आत्मीक कुरडेपणांत ते उरले मोगाचेनो. पूण त्या कुरड्याक कुडीक दिश्ट दोळ्यांक दिश्ट मेळ्ळी ताका आत्मीक दिश्ट मेळ्ळी मोगाचेनो आनी तो उस वाडा कशी पावले. पूण ते फारिजेव आनी धर्माचे मुखेली त्या काळोखांत उरले मोगाचेनो त्या कुरडेपणांत उरले ते आमी पळयता मोगाचेनो. भवार्थी जिवीत एक पैन मोगाचेनो एक निरंतरी पैन भवार्थी जिवीत काळोखांतावन उजवाडाक एक पैन मोगाचेनो हें सत आमी समजा जाय मोगाचेनो. त्या देखून आमची हर एकल्याची भवार्थी वाडावळ हर एक दीस जावंक आसा मोगाचेनो. आमी स्टेप बाय स्टेप वी नीड टू ग्रो. हर एका अंता प्रमाणे आमची वाडावळ जाय आनी त्या जेजूची वळख सड आनी सड गुंड तरान आमी आपणावंक जाय मोगाचेनो. एकच पटी एकच दिसा म्हाका जेजू मेळ्ळो जेजूची वळख जाली आमी कोणूय म्हणूंक जायना मोगाचेनो. इज अ स्टेप बाय स्टेप वी नीड टू ग्रो. आमी वाडोवंक आसा मोगाचेनो आनी जेजूची वळख आमी सड आनी सड आमी दवरूंक जाय मोगाचेनो. आनी त्या देखून आयचें दुसरें वासाप आमी कशें वाडा जाय कसली वाडावळ आमचे देय जाय जेगी म्हणलें हें आमकां समजूंक प्रयत्न करता. सा पावलान एफेसकारांक बरयल्या पत्रांतलें आमी वाचप आमी आयकलें आनी सा पावलो म्हणटा एका काळार तुमी अंधकर जावन आसल्यात म्हळ्यार तुमी काळोख जावन आसल्यात. काळोख मात्र म्हणना अंधकर म्हळ्यार कठीण काळोख काळोख न्ही कठीण काळोख अंधकर. आनी त्या देखून जेजू सांबावलो म्हणटा एका काळार तुमी अंधकर जावन आसल्यात आतां सोमियातय तुमी उजवाड जावंक पावल्यात. देखून उजवाडाच्या भुरग्यां बरी जाला काळोखाच्या भुरग्यां बरी न्ही उजवाडाच्या भुरग्यां बरी जाला. सोमयाक कितें मानूं जाता तें सोदून काडा. सोमयाक कितें मानूं जाता तुका न्ही हेरांक कितें मानूं जाता न्ही सोमयाक कितें मानूं जाता तें सोदून काडा. काळोखाच्या निरपळ कामांनी हात घालूंक वचनाकात काळोखाच्या कामांक हात घालूंक वचनाकात. तसल्या कामाचेर तुमी निशेध उसारा. न्हिदोन पडलोल्या जागो जा मेल्ल्यांतलो ओट क्रिस्त तुजेर परजळ घालतलो. त्या देखून न्हिदेंतलो ओट जागो जा क्रिस्त तुजेर परजळ घालतलो. त्या देखून मोगाळ भवन आनी भयणीनो आमची भवार्थी वाडवळ जाय जाल्यार आमी काळोखांतावन उजवाडाक ये जाय मोगाचेनो. आमचे थंय वाडवळ जाय आमचे थंय ग्रोथ जाय मोगाळ भवन आनी भयणीनो. त्या देखून आमी काळोखाच्या कामांत रावचे न्ही मोगाचेनो आमी थंयच रावचे न्ही मोगाचेनो. देवाची भुरगीं आमी पवित्र स्नानाच्या सक्रामेंता मारिपा देवाची भुरगीं जावन आमकां मागल्या. जेजू क्रिस्ताच्या मिस्तीक कुडीचे सांदे पवित्र सभेचे सांदे जावंक पावल्या आनी पवित्र आत्म्याची जिवी मंदिर आमी जावंक पावल्या मोगाचेनो. त्या देखून आमी देवाच्या भुरग्यां बरी आमी चला जाय सैतानाची भुरगीं न्ही. सैतानाची भुरगीं काळोखाची भुरगीं तांचें जिवीत काळोखाचें तांचें जिवीत खोटें. पूण आमचें जिवीत तसलें न्ही आमचें जिवीत उजवाडाचें जाय आमी देवाचें भुरगीं म्हणलें हें आमकां समजूंक प्रयत्न करता मोगाचेनो. तर कसलें कुरडेपण आमचें तें आसा मोगाचेनो कसल्या कुरडेपणांत आमी आजुनी आसा म्हूण एक आमचीत कुशी आमी करचें. असल्या कुरडेपणांत थोडे पडी आमी आसा आमचीत कशी आमी येदोळूच सांगलां आमचेंत मुजेंत जायचें म्हणल्यार त्या कुरडेपणांत हांव आसा मोगाचेनो. दुसरें दुर्बळांच्या गरजांक पावच्या त्या कुरडेपणांत आसा पावना हेरांच्यो गरजो समजनात तसल्या कुरडेपणांत हांव आसा. तिसरें दुसऱ्यांच्या कश्टांक स्पंदन करनातल्या कुरडेपणांत हांव आसा. हेरांचे कश्ट दूख म्हाका पडोवन वचना असल्या कुरडेपणांत हांव आसा. चवथें मुजेंत पाताक मुजेंत सुखी म्हणल्यार त्या कुरडेपणांत आसा तातूंत हांव भायर येवंक नाका तें सोडूंक नाका तातूंत संतोश थंयच रावंक म्हाका खुशी मोगाचेनो. आनी त्या देखून तसल्या कुरडेपणांत आसा. जेजून म्हणलें जे कितें भायर तावन भितर येता तें मनशाक मेळयना जे कितें मनशाच्या भितर तावन भायर येता तें मनशाक मेळयता. ओडण्यो आशा अभिलाशा
प्रद्वारपण, अनैतिक संबंध, सूख, सोरी, राग, मोसोर, द्वेष हे मनशाक मेळयता. त्या देखून असल्या संगतींतावन आमी भायर जाय, असल्या पातकांतावन आमी भायर जाय. थोडे आमी असल्यात सुखींत, असल्यात पातकांत आमी लोळता मोगाचे न्हू. आनी पांचवे जावन आसा आमच्या जिवितांत देवाचें आजारपण आसा म्हण वळखूंक सुकोन पडटा. आनी त्या कुरडेपणांत आमी आसा, देव म्हजे थंय आसा, देव म्हज्या सांगात आसा म्हणलें तें वळखूंक सुकोन पडटा. आनी असल्या कुरडेपणांत आमी थोडे फावटी जियोंक आमी प्रयत्न करता. त्या देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आज आमचो जेजू आमचे काळीज पळयता मोगाचें. तुमी आयचे पयले वाचाप सामुएलाच्या पयल्या पत्रांतले वा पयल्या पुस्तकांतले आमी आयकले मोगाचें. सामुएल देवाच्या हुक्मे प्रकार ताचो राय जावन मागच्याक तो फुडें सरता आनी थंयसर ताका सक्कड बाबावांक मुखार हाडलें आनी अरियेक लागीं तो पळयतना तो कोणायकी मागेना मोगाचें. आनी सामुएलाक पयल्या बाबाक दाखयतना तो ताका मागूंक म्हणून मुखार सरतना देव म्हणटा ना, तो म्हाका पसंद जावना. आनी सामुएलाक देवान म्हणलें उतरां कितें म्हणटा, मनीस बायलें रूप पळयता पूण देव मनशाचें काळीज पळयता. मनीस बायलें रूप पळयता, देव मनशाचें काळीज पळयता. त्या देखून मोगाचें न्हू, आमी बैल्यान सोबीत दीस येत, आमी बरे दीस येत, आमी बागेवंतपणाचो वेस आमी पांगोर येत मोगाचें न्हू. पूण देव म्हजें काळीज पळयता, देव म्हजें काळीज पळयता. देवा मुखार हांवें वेस पांगरूंक जायना मोगाचें न्हू. देवा मुखार डबल गेम आमी खेळोंक जायना मोगाचें न्हू. कित्याक ताका हांव कोण कितें तें देवाक अरियेक संगती काळीसा कळीत आसात मोगाचें न्हू. त्या देखून देव म्हजें काळीज पळयता, म्हजे काळजांत कसलें कुरडेपण आसा देव तें पळयता मोगाचें. त्या देखून असल्या कुरडेपणांत हांव आज भायर येवचें तें गरजेचें मोगाळ भावन आनी भयणीनो. त्या देखून 3 सवालां हांव तुमचे मुखार दवरूंक आशेता. ह्या 3 सवालांक आमी जबाब सोदचें तें गरजेचें. जेजूक म्हज्या जिवितांत नीज जावन हांव पळयतां गे. म्हज्या जिवितांत म्हजो देव आसा, म्हजो स्वामी आसा, नीज जावन हांव ताका पळयतां, नीज जावन म्हज्या जिवितांत ताका अनुभव करतां गी. भायल्यान हांव बरो भाग्यवंत म्हणून हांव दाखोवंक पुरो, नीज जावन तुज्या जिवितांत ताका अनुभव करना साय गे. नीज तुज्या काळजा मनांत हांव ताका तूं तुजो स्वामी आनी देव म्हणून वळखून घेवन आसाय गे. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, हें पयिल्लें चिंताप सवाल आमचे मुखार आसा. दुसरें, जेजूच्या उजवाडाक हांव उक्तोंगी. एम आय वॉकिंग इन द लायट ऑफ जीजस? हांव सोमियाच्या उजवाडान चलतांगी, हांव ताच्या उजवाडाक उक्तो आसांगी, म्हजें जिवीत ताच्या उजवाडाक उक्तें आसा गी. वा हांव काळोकूच पांगरून काळोखांतच रावोंक हांव कुशी व्हरतांगी. मोगाच्या बाबा भयणी, हें दुसरें सवाल. आनी तिसरें सवाल, हांव म्हजेंच कुरडेपण धरन आनीकी बसलांगी. म्हजेंत कुरडेपण धरन आनीकी हांव बसतां वा बसलांगी म्हणलें सवाल मोगाळ भावन आनी भयणीनो. जर तर जेजूक म्हजें जिवीत दिता, तो म्हज्या जिविताचो काळोख उजवाडान बदलूंक शकता. त्या कुरड्याक जर तर ताणें कुडीची दिश्ट मात न्ही, आत्मीक दिश्ट दिली आनी खरो उजवाड ताच्या जिविताक दिलो जाल्यार आज तो जेजू म्हाकाय कुरडीचें बरेंपण मात्र न्ही मोगाचें न्हू, ताचें चड आत्मीक बरेंपण लाभयता, आत्मीक उजवाड म्हज्या जिविताक दिता आनी सक्कड कुरडेपण म्हजे थंय पयस सरूंक शकता मोगाचें न्हू. त्या देखून म्हजें जिवीत आज आमी जेजूक दिवंक हांवें प्रयत्न करचें तें गरजेचें मोगाचें न्हू. सुरवेर हांवें सांगलें घडीत हेलेन केल्लेर सगळ्या संवसाराक सांगता की कुडीचें कुरडेपण व्हडलें ट्रॅजेडी म्हणून आमी चिंता, पूण ताच्या बदलाक सत समजोवंक इन्कार करचें व्हडलें कुरडेपण म्हण ती सांगता मोगाचें न्हू. सत समजोवंक इन्कार करचें तें व्हडलें कुरडेपण आनी तें सत जावन आसा जेजू मोगाचें न्हू. आनी तें जेजूक म्हजें जिवीत उक्तें करचें, म्हज्या जिवितांत ताका स्विकार करचें आनी त्या उजवाडान हांवें चलोवन म्हज्या जिविताचो काळोख पयस करचें तें गरजेचें. तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आज ह्या देवाच्या उतराचो नियाळ करतना हांव
संवसारांत आसा सर हांव संवसाराचो उजवाड म्हणलो जेजू आमचे सांगात आसा तर त्या जेजूक आमचे जिवीत उक्तें करया मोगाचें न्हू आमचे जिवितांत ताका स्वागत करया आमच्या जिविताचो सक्कड काळोख आमचे तावन पयस करून दी तो सोमी आमच्या जिविताक उजवाड दिवन दी प्रत्येक जावन आत्मीक कुरडेपणांत आमकां भायर हाडून एक नवें जिवीत एक सोबीत जिवीत एक बरें जिवीत दिवं दी त्या मारिपात आमच्या जिवितांत खरो संतोष खरें समाधान भोगूंक तो सोमी आमकां फावो करून दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदान वेळार त्या सोमया कडेन आमी मागया आमेन. सक्कड आमी उबे रावया मोगाचें न्हू आमच्या बवार्थाची उसारणी आमी करया. एकाच देवाक सत मानता सर पदवेदार बाबतो सर्गांनी पृथ्वेचो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर वस्तूंचो रचणार आनी एका सोम्या जेजो क्रिस्ता सत मानता देवाचो एकलोच पुतो सर काळादी बापातां जल्माला देवातां देव उजवाडातां उजवाड खऱ्या देवातां उजलो करो देव तो देवातां जल्माला ताका रसूंक ना बापाच्या सैम बसो ताचे वरवीं सर वस्तू केल्या आमा मनशां बसत आनी आमचे सोडोने बसत सर्गार तांव तो देवलो आनी पवित्र आत्म्यावरी हांव कामरेचे उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे बसत पोंचले ताका कुर्सार मारलो ताणें कश्ट मोरां सोंसलें आनी ताका निके पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुन्हा जिवान जालो सर्गा सोडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला जिव्यांचे आनी मेल्यांचे मनशेवर वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवडकेक शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्या सत मानता ईश्वर आनी जीव दाता तो बापा आनी पुता तांव निप्स जाला बापा आनी पुता बराबर ताका इस्तमा सारको नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कातोलीक आनी धर्मदूतावरी स्थापलेले देव सभेक सत मानता पातकांच्या भक्षणे खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुन्हा जिवनपणा आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन. मोगाल भवन आनी भयणीनो आमचो देव काळोख तावन उजवाडाक आमकां आपोवन व्हरता आनी खरें आत्मीक उजवाडपण आमकां दिता मोगाचें न्हू तर त्या सोमयाच्या संवसाराचो उजवाड जावन आसच्या जेजूच्या उतरांचेर आज आमी पातयेनी दोन नियाळ करता आसतना खऱ्या उजवाडाची भुरगीं जावन जियों देवाची भुरगीं जावन जियों आत्मीक उजवाडाचें जिवीत बांदून हाडूं तसो सोमी आमकां कृपा आदार दिवं दी म्हणून बापा लागीं आतां आमी मागया. आमच्या देशातील राजकीय फुडाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर उपकाराक पडची बरी योजना हाती घेवन सर लोकांक शांती समाधानाचें जिवीत दिवंक कुमो करशी तांकां तांच्या उजवाडार बदलून मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. क्रिस्ताचे आमी जपवऱ्या दोतोरचे आमी सभेस्तांनी दिसपटे जिणेन तुज्या पुता भेटोन उजवाडाक जियोंक आनी आस्ती फुडेपणां पाठ करूंक आमची मोत उजवाडाय म्हणून मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. एक घडीभर आमचे दोळे धांपिया आमचे दोनी हात आमचे मुखार उदारे दवरया. ह्या हाता मारिपात कितें भेटोवन दिवंक आशेतात एक घडीभर उबान दिया मोगाचें आनी मागा प्रत्येक जावन ते मिडल इस्ट गांव झूज चलोवन आसचे सोमयेच्या पांयां तळा आमी उबान दिवया मोगाचें न्हू शांती समाधान राज जावचे खातीर मागया. प्रत्येक जावन अमेरिका इस्रायल इरान ह्या मुखेल्यांच्या मोतीक उजवाड मेळोन हे झुजू रावोंक मेटांक हाडूंक तांकां कृपा दी म्हूण मागया. तशेंच इतर राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी शांतीचे साधन जावन ह्या घडये शांती समाधान आसा करूंक मेटांक हाडूंक तांचे मोतीक उजवाड दी म्हूण मागया. मरण पावोन दुखांनी आसच्या त्या कुटुंबाचो उडास काडया. गायोन आस्पत्रेन कश्टोन आसच्या त्या भोवणाचो उडास काड तांचे खातीर मागया. कुटुंबादारांक वगडावन निराशेंत दुखांत बेजारांत कंगाल जाल्ल्या त्या भोवणां खातीर आमी मागया मोगाचें न्हू. तशेंच बेंबिरांतेन दीस सरच्या आमची कुटुंबाची आमची मोगाची परगांवांत सभा जन आसात तांचोय उडास काडया. तांच्या भद्रते खातीर बऱ्या भलायके खातीर तांच्या कामाच्या भद्रते खातीर एक घडीभर आमी मागया मोगाचें न्हू. हे भुरग्यांचे वरास आमच्या मंगळूर दिएसीसीन
आमच्या सक्कड भुरग्यां खातीर मागया. ह्या भुरग्यांक ओबान दिवया सोमयाच्या पांयतळा. भुरग्यांक परीक्षा चलोवन आसात. बरें शिकोवंक शिकले मतीन व्हरून परीक्षेने बरें बरोवची कृपा सोमी दिवन मागताना. सेकंड PUCच्या भुरग्यांक थोड्यो एग्जाम बाकी आसात, त्यो बऱ्यो करून आखेर करूंक तांकां उजवाड मेळून येवन मागताना. ह्या हप्त्यांत 10वे क्लासीच्या भुरग्यांक पब्लीक परीक्षा सुरू जाता. तांणी बरें तयारी करूंक शिकले मतीन उरोवन परवां परीक्षेनी बरें बरोवंक त्या हातांक सोमयेची कृपा मेळोवन दी, लाभोवन दी, वाळोवन दी म्हणून एक घडीभर आमी मागया मोगाचें न्हू. आमच्या युवा जनांक एक बरो फुडार, एक बरें जिवीत लाभचे खातीर मागया. 7 जाणां विजिटींग विजाचेर परगांवांक गेल्लीं आसात, काम आनीक मेळना, कश्टांची परिस्थिती. त्या भावंडांक एक बरें काम मेळचे खातीर, तशेंच गांवांत कामाच्या सोदनेर आसलेल्या हर एकल्याक काम मेळचे खातीर, जिविताचे सांगतीच्या एका बऱ्या सैरिकेच्या सोदनेर आसलेल्यांक एक बरी सैरीक सांगातीन मेळचे खातीर मागया. कष्टा दुखांनी समस्यांक वळख जावन आजच्या भावंडांचो उडास काडया. विविध तराच्या पिडे शिडेक वळख जावन प्रत्येक जावन मारेकार पिडे शिडे वळख जावन कश्टांनी आसच्या दुखांनी आसच्या कश्टांच्या भावंडांचो उडास काडया. सोमयाची गुण करची सकत वाळोवन दी, सोमी तांकां आपडोवन दी, तांकां ससाय दिवन दी, सांगात दिवन दी म्हणून मागया. कोणे आमचे लागीं मागोवंक सांगलां, कोणा खातीर आमी मागता म्हणून बसयलां, तांचे खातीर आमी मागया. प्रत्येक जावन ह्या पवित्र थळाक येवच्या सकट भक्तिकां खातीर, ह्या पवित्र थळाच्या अभिवृद्धी खातीर, विविध तरान दान दिवच्या सकट दानी खातीर, बऱ्या मनाच्या मनशां खातीर, हांगासर ह्या डिवायन सेंटरान सेवा दिवच्या वावर करच्या सकट बऱ्या मनाच्या व्यक्तीं खातीर मागया. हांगासर वावरच्या याजकां खातीर, तांच्या मिसावा खातीर मागया. आनी आमचे कश्ट दूख बेजाराय पिडा शिडा समस्ये सोमयाच्या पांयतळा आमी समर्पण करया. सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा, तुज्या पुतान म्हणा म्हज्या नांवान तुमी कितेंय मागशा जाल्यार तें आमकां दितलो. तें तुज्या पुताच्या नांवान आमी ही सक्कड मागणी तुज्या पुता मारिपात आमी तुका ओबान दिल्या. आमच्या काळजा मनांतल्या सक्कड अत्रेक तूं पळय, हे सकड मागणी तूं मानून घे. आमकां तुज्या कुशे मना प्रमाणे कितें गरज आसा सदांच तूं लाभय. आमची हरी एक कुटुंबां आशिर्वादीत कर. मिडल इस्ट तुज्या बेस्तांवांनी बरो शांती समाधान सकड गांवांनी राज जावं दी म्हूण तुजे कडेन आमी मागता. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. उंडो सोमया घेवा कळसामची मना संगी मागता वामी तुझी बगी गे उंडो सोमया घेवा. म्हज्या मोगाळ भावन आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदा देवा बापा मानता तसलें जावं दी म्हणून मागान. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेऊ. काकुलदारा बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बलिदानान वांटो घेवं आमी हांगा एकठांय जाल्या. पातकांत जल्माल्या आमकां ताच्या मोले रक्ता निर्मळ कर आनी ताच्या कश्टा मरणा वरवीं नव्या जिणेच्या मार्गा चलोवंक आमकां कृपा दी. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सवेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आमची काळजा उबारुया. आमी ती सर्वेश्वरातय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवा दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर पदवेदर आनी ससनाच्या देवा, सर काळी आनी सर्वांतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. मनशा कुळा काळोखांतले भावार्थाच्या उसवाडा पावोवच्या
तो आमचे मध्ये मनीस जावन आयलो. आदामच्या पातका लागून आमी गुलामपणात जल्माल्या, पूण आतां जेजूस हांवें पवित्र स्नाना वरवीं तुजी आपणायलेली भुरगीं आमी जावच्या. तुवें आमकां नवो जल्म दिलाय. देखून सर्गाने प्रथम तुज्या मानाक नवें गीत गायतात आनी आमी तुका वंदून सर्गीच्या सगळ्या दळबारां सांगती निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेश्वर तू. सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय. सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय जय. ओ सगी तुका जय, ओ सगी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगान आपलेच कुशेन कश्ट मारा सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या सेसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसो समर्पणची. तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सेसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी ससणी कराराची इरगन पदकाचे बक्षाने मेळच्या तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासा करान. Bavarta sogun purgatoria. सुम्या जेसू तुझे मरण आम्ही समारंभता. तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही पकडता. तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही अत्रेता. बापा जेजूच्या मनात स्वानीपणात जीवनपणाचो आमी भक्तीवनी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवून तेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराख्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि लियो आमच्या भगवान बापा, पिटर पावल आमच्या गोडी बापा आणि सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. हांगासर जमलेल्या आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुवार मरिया देवाचे माये संगाती भगवान जुझे तिचो पती भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळे तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर.
जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमची कुशी न्ही देवाची कुशी जावं म्हूण आज आमी आयकलां. तर आमच्या दिसपट्या जिवितांत कुटुंबान प्रत्येक जावन आमची चित्त कुशी करचे न्ही एकामेकाचें बरेंपण समजून देवाच्या कुशेक खालती मान घालून जियो कृपा बापाक उलोवमान सांगता आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशेंच आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून या जिवितांत स्वस्थगाय आमकां दी सर्गीचे बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान अत्रेक तेलांक आमकां तुझे उदार काकुदी सर पातकांतली सुटय आनी सर आकादांतलें विघ्नांतलें वायटांतलें पिडेशिडेंतलें आनी स तरांच्या अवघडांतलें आमकां हरी एकल्याक तो वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुझ्या दमदता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिसकाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तो जियेता आनी राजवर चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सोम्याची शांती एकामेकांक वांटून घेवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळयात ओ जेजू ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. हांव संवसारांत आसा सर हांव संवसाराचो उजवाड म्हणलो. आमच्या हरी एकल्याच्या जिविताक उजवाड दिवचो जिवीत दिवचो ओत्तू सोमी. तर ह्या सोमयाच्या जेवणाक आपयलां आमी सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. जेसू बऱ्या गवळ्या जेसू स्वादीक भळ्या एकाळ जावं दूर भळ्या स्वागत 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 तुका. प्रार्थुया. सर्वेस्परा सस्नेक उजवाडाच्या देवा या संवसारांत जल्मल्ल्या सर मनशांचेर तुजो उजवाड तूं फांकयताय. तुझे कुरपेच्या परजळान आमची खालसा उजवाडाय. तुझे महिमेक फावते आनी तुका मानता तेंच आमच्या मनांत घाल आनी खऱ्या काळजान तुजो मोग करूंक आमकां कृपा दी. या आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्व तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आणि सर्पद्वेदा देव बाम आणि पुत आणि पवित्र आत्मा आपला आशीर्वाद तुमचेर वतो आणि तुमचे सवे सदा आसो. आमेन. वचून याद क्रिस्तच्या शांतीन आणि मोगान हांव तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
आशा कित्याक तूं भोका करता नितळ जावन अवलाद येता तुज्या मैपासान आतां कर म्हाका नितळ गवळी तूं शेळ्या सरयता शेळी हांव म्हजो पोस करता तुझे हांव पयस पावता